भोव मोगाळा जेजू, तुझे भोवमोलीक रगत म्हजेर घाल. जेजू, तुझे भोवमोलीक रगत म्हज्या माथ्यांत म्हज्या पांयां तडा घाल. म्हज्या कुडीच्या सान्याचे घाल. धुवन काड म्हाका, नितळ कर म्हाका सगळ्या दुयेंसांतलो, पिडांतलो, मेळ्यातम्या देंवचारांच्या फासांतलो, काळोखाचे पदवेंतलो म्हाका नितळ कर म्हूण मागता. तुझे भोवमोलीक रगत जेजू म्हज्या बायल भुरग्यांचेर घाल. धुवन काड तांकां नितळ कर सगळ्या खोटेपणांतले, देंवचारा चोपकेले फासांतले, चोरेच्या फासांतले. तुझे रगत आमच्या घराच्या जाग्याचे घाल. एक घराचे जाग्याचे घाल आनी आमचे हे घराचे जागे नितळ कर. धुवन काड सगळे खोटेपण. तुझ्या रक्तान आमचे वाटो, आमचे सगळे आमी भोंवता त्यो वाट्यो नितळ कर. तुझे रगत आमच्या एक घरादाराच्या वस्तूंचेर घाल. आमचे जागे आसात, आमचे प्लॉट आसात, आमचे कितें आसा ते सगळे आसा ताचेर घाल. आमचे वस्तूंचे, आमचे बिलॉंगिंग्साचेर जे कितें आसा ते आमचे ताचेर घाल. तुझे रगत आमी भोंवता ते वाटेर, चलता ते वाटेर घाल. आमी गाडी घेवन येता आसतना, मोटर घेवन आसतना आमचे गाडयेचे, आमचे मोटरांचे घाल. आनी गाडी घेवन रस्त्यार मोटर घेवन चलता आसतना आमचे रस्ते नितळ कर मोलीक रगतान. तुझे भोवमोल रगत आमच्या भाटा बेसाचे घाल. आमचे सगळे वस्तूंचे घाल. तुझ्या भोवमोलीक रगतान आमची राखण कर. देंवचाराच्या चोपक्यांतल्या फासांतले, ताच्या हातांतल्या जेची बुलवड्यांतली तूं आमकां राख सांबाळ जेजू. तुझ्या भोवमोलीक रगत आमचेर घालून, सोर भोवती आमचे घालून, सोर भोवती तुझ्या भोवमोलीक रगताच्या आर्का भितर आमकां राखून सांबाळ दवर. आनीक आमची तूं राखण कर. तुझ्या रगताक पदवी आसा, तुझ्या रगताक शक्ती आसा, तुझ्या रगताक जीव आसा, तुझ्या रगत जिवे आसा. म्हज्या सोम्याचे जिवे रगत आनी ते आमकां राखता, सांबाळटा दुयेंसांतली, पिडांतली, सगळ्या मेळ्यात्म्याच्या हाताखाली फासांतली. आनी जेजूच्या भोवमोलीक रगत आमची राखण करता. आनी सोम्या हे रगत सगळ्याचेर आमचेर घाल, एकल्याचेर. जेजू, तुझे भोवमोल रगत आमच्या सगळ्याचेर घाल. आनी सगळ्यांक तुझ्या भोवमोल रगतांतल्यान तूं आमची राखण कर म्हूण तुजे लागीं मागता. आमेन. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. हे रगत म्हजेर आनी म्हज्या घरादाराचेर आनी हे सगळे वेळे पडताचे एकल्याचे घातल्या पासून तुका आर्गां दिता, दिन वाचता. थँक यू जीसस. प्रेज लॉर्ड जीसस. आय लव यू जीसस.